पॅलिटिव्ह केअर युनिटाक गोंयभरच्यान प्रायमरी हेल्थ सेंटरांनी घालतले। गोंयच्या हजारांनी कॅन्सर पेशंटांक ताचो लाव जातलो। गोंयांत पॅलिटिव्ह केअर पॉलिसी सक्सेसफूल करून दाखयतलोच असो आत्मविश्वास भलायकी मंत्र्यान उक्तायलो। आपणाक ज्यो सुविधा मेळ्ळ्यो त्यो म्हज्या गरीब भावा भयणींक सोंपेपणीन मेळच्यो हाची लागणूक दवरतलो अशें राणेन सांगलें। हालींच भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन गोवा स्टेट पॉलिटिव्ह केअर पॉलिसी हाडून गोंयांतल्या कॅन्सर आनी जाणट्या पिडेस्त पेशंटांची काळजी घेवपा दिश्टीन वाटचाल सुरू केल्या। ही पॉलिसी आपणावपी गोंय हे भारतात 5वें राज्य जावन रावला। हो उपक्रम सिप्ला फाउंडेशन आनी पेलियम इंडियाचे मजतीन सुरू केला। कॅन्सर आशिल्ले आनी कॅन्सर नाशिल्ल्यांची जतनाय घेतात। आपणे स्वतः जे भोगला ते भोगला, हेरांक कॅन्सरा वेळार सोंपेपणान उपचार मेळपाक जाय ह्या हेतानच हे धोरण गोंयांत हाडिल्ल्याचे राणेन मिडियाक सांगले। 8 ते 10 हजार आमचे पॅलिटिव्ह केअर गरजेचे आमचे पेशंट आयज तांकां मदत जातली। आमी युनिटार एंड डिफी डेन्सिटी फाउंडेशन आनी तेव्हा फार्मास्युटिकल्स आमी हे सगळ्यां बरोबर आमी टायप केल्ले आसा। प्रत्येक PHCCन पॅलिटिव्ह बेड्स आसतले। आमी आमकां स्केल एट द गोवा लेवल तुमकां खबर आसा, जाणटे लोक जेन्ना घरा आसता, दुयेंस आसलेले लोकांचे हांव उलयता तेन्ना तांकां केअर योग्य तरेचे केअर गावूंक जाय। देशान गोवा पयलें राज्य आसतलें की ह्या तरेचे पॅलिटिव्ह केअर पॉलिसी आनी ह्या तरेचे सिस्टम आमी जाग्यार घालतले। तुमीच आयकलें भाशण, तुमीच सांगलें, म्हाज्या मनान कितें तें सांगलें। म्हाजे स्वताच्या आईक कॅन्सर आहा, हांव पळयता की म्हाका कितलो त्रास जाता तो, ते लोकांक त्रास जावं न्हय म्हणून सरकारान काम करपाक जाय आनी ही सिस्टम यशस्वी सिस्टम करून दाखोवपाचें काम देशाचे प्रधानमंत्रीचे आशिर्वाद आनी गोंय राज्यान म्हाजो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या सहकार्यान हे आमकां यश गावतलें। यश गावतलेंच ताजो विशय ना, पूण काम करपाक जाय ते यश गावपाक। गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक कॅन्सर जाल्लो। ताचे दुखणें आपणें पळयलां, आपले आवयचें दुख्ख पळयलां, स्वता अणभव घेतला। म्हाका जे सोंपेपणी मेळना ते गरिबांक मेळप मुश्कील आसलें, पूण तांचें दुख्ख आनी तांची दूख कमी करपाच्या हेतान आपणे गोंयांत ही सेवा सुरू करपाचो निश्चय केला अशें भलायकी मंत्र्यान सांगलें। Yeah, of course, because I was the only one who met him in New York when actually this happened. And then I realized, what it is, what life is. Life is so uncertain. And then when he was told that there is nothing beyond that, then I realized there was silence. He sat over a cup, I was having a cup of coffee. But you see the pain. I have my mother who is suffering from cancer. I see my own pain. I saw his pain. I've seen his suffering. And people of Goa have a government in place which cares for the people. And we will live up to the expectation of the people of the state of Goa. And the Prime Minister's vision that every strata of society, every poor person, rich person, whoever it is, everybody must get that care. And when we talk about palliative care, it is in depth I went to talk about palliative care today because it is something that I am going through on a daily basis. And what I can afford to do, my poor brothers and sisters cannot get that type of system. That system has to be put up and vertical has to be put up by the state and we will put it up. Sir, cancer hospital केन्ना पडून जातले? जातले टायमार जातले। इलेक्शनाचे पयलीं टाटा मेमोरियल बरोबर जावन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हातानूच उद्घाटन। तुवें पेडण्या 140 कोटींचे हॉस्पिटल उबें जालां। तेका कितलीशीच वर्सां जाली, पूण अजून तें दुयेंती खातीर उक्तें केलेंच ना। त्याच्या भविष्याचो प्रश्न मिडियान भलायकी मंत्र्याक परतून केलो। ताचेर जाप दितना हें हॉस्पिटल सुरू करपाक कळाव जाला हें ताणें मानून घेतलें। आतां हें हॉस्पिटल सगळ्या साधन सुविधांनी सज्ज करूनच ताचें उक्तावण करतले, राणेन सांगलें। हांवें ऑलरेडी ते कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजल करून PHCंतल्यान आमी ऑलरेडी फायनान्साक धाडून दिले आनी मुख्यमंत्री कडेन पावतले प्रपोजल। हेजेर चर्चा जातली। आमकां हॉस्पिटल आमी टेक ओवर आमी करतले जेन्ना आमकां सगळे मशीन आनी सगळें आमकां गावूंक जाय, मुख्यमंत्र्यान अश्युरन्स दिल्ले आसा आमकां ते करून दितले। आमकां हॉस्पिटल जें करूंक जाय म्हणजे पेडणे तालुक्याक फुडल्या 20 वर्सां हॉस्पिटलाची गरज पडची ना, त्या दर्जेचें हॉस्पिटल आमकां जाय। ते जाल्यारूच आमी तें उद्घाटन करूं शकता, बेश्टें उद्घाटन करून जावचें ना। आनी मुख्यमंत्री सहकार्य करता, सगळ्या गोश्टी मातसो वेळ लागला पूण सुंदर हॉस्पिटल आनी योग्य तें हॉस्पिटल। आतां कोणी जर आतां रेप्रेजेंटेशन दिलें but natural that we have to complete it in a particular manner. I have the full support of the Chief Minister, but same time I have given the comprehensive proposal to Jeet. I have told him today I am sending it to him. आमकां कितें स्टाफ लागता, कसली फेसिलिटीज आमी थंय करतली, कसली सॅटेलायट OPDs थंय आसतल्यो। इतले 140 कोटीचे हॉस्पिटल बांदून थंय सर्जरी जर जावंक ना तर फायदो कितें हॉस्पिटलाचे? आमकां हॉस्पिटल ह्या तरेचें जाय जे खंय सगळे गोष्टी त्या हॉस्पिटलान उपलब्ध जातल्यो, म्हणजे म्हापशा पासून बी लोकांनी वचपाची गरज पडची ना। यू हॅव टू लूक एट इट लायक दीस।
you're investing in the future. You're investing in a hospital that is going to be the fastest growing taluka in the state, with the aviation and everything coming there, and all activities coming there. You have got that electronic city also is coming there, then you have the airport coming there. You must understand is that you have to build the infrastructure inside that hospital, that people don't have to move out of that hospital. So whatever way we need it, the state government has to apply its mind. We have already put the doctors on the job, prepared a comprehensive proposal, and we have sent it. We need those doctors, we need those hands to run those machines, and I'm sure the Chief Minister will make sure that we will have all these facilities in place before we hand it over to the people of Pedne.